इजिकेल 21वो आवेसूर. सर्वेस्पराची तोरवार. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता दोखिणे वाटेन वळोन पळय आनी दोखिणीचेर आड हें उतर सांग. नेगेबाच्या राना वणाचेर आड हो संदेश. नेगेबाच्या राना वणाक अशें सांग, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, पळय तुजे भितर हांव एक उजो पेटोवंक वेतां. हो उजो तुजे भितर सगळे हिरवे रूख आनी सगळे सुकलोले रूख लासून उडयतलो. त्या उज्याचो बोग बोग पालोवंक जावचोच ना. आनी तो नोगेबा थावन उत्तरे पर्यान सगळ्या मनशांची तोंडां हुलपायतलो. हांवें सर्वेस्परान तो पेटयला म्हूण सगळे मनशाकूड पळयतले आनी तो कोणूच पालोवचो ना. तेन्ना हांवें म्हळें, नाका सायबा, सर्वेस्परा देवा, पयलींच ती म्हजे विशीं अशें म्हणत आसात. हो मनीस फकत हो पारेंनी उलयता. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता जेरुजाल्या वाटेन वळोन पळय. पवित्र जाग्यांचेर आड हें उतर सांग. इस्रायलाच्या देशाचेर आड हो संदेश दी. इस्रायलाच्या देशाक अशें सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, आतां हांव तुजेर विरोध उडटा. म्हजी तोरवार पोत्यांतली भायर काडूंक वेतां आनी तुमचे मदलीं सगळ्यांक मारून उडयतलो. बरें बऱ्या तशें वायट मनशांक. हांव बऱ्या तशें वायट मनशांक तुमचे मदलीं मारून काडटलो. म्हणटच नोगेबा थावन उत्तरे पर्यान सगळ्या जिव्या मनशांक नाटक करूंक हांव म्हजी तोरवार पोत्यांतली भायर काडूंक वेतां. आनी हांवें सर्वेस्परान म्हजी तोरवार पोत्यांतली भायर काडल्या म्हूण सगळ्या मनशां कुडाक गमोन येतलें. ती नव्यान पोत्यांत भितर वेचीना. मनशाच्या पुता तुजें काळीज फाफसोन गेल्ले परी पिरंगोत राव. सगळ्यांक दिश्टी पडटात तसो दुखी खोतीन पोरगोट राव. आनी कित्या पासत पिरंगोताय अशें ती तुजे लागीं विचारतीत जाल्यार तांकां असो जबाब दी, खबरेक लागून खबर पावची आसा. ते खबरेक लागून सगळ्यांची काळजां भिरांतीन विरगोन वेतली. सगळ्यांच्या हातांचें बोळ मोडोन पडटलें. सगळीं निराशी जावन वेतली आनी सगळ्यांची धोंपरां कडकडटलीं. ती खबर पावता पळयात. ती पावली उलयता तो सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता संदेश दी आनी अशें सांग. दोनी अशें सांगता सांग. तोरवार तोरवार तिका धार काडल्या, चकचकीत केल्या, मारामारी करूंक ती पाजल्या. जोगलावण्या भाशेन झिकझिकूंक तिका चिकचिकीत केल्या. हातांत धरून चलोवची म्हूण सर्वेस्परान ती चिकचिकीत केल्या. मारामारी करतल्यांच्या हातांत घालपाक ही पाजलोली आनी चिकचिकीत केल्ली तोरवार. बोबो येयली मार मनशाच्या पुता. कित्याक ही तोरवार म्हजे पोरजेचेर देंवतली आनी म्हजेच पोरजे भाशेन मरूंक नेमलोल्या इस्रायलाच्या सगळ्या फुडाऱ्यांचेर ती देंवून येतली. देखून व्हडलें बडय बडय, कित्याक म्हजे पोरजेची हांव परिक्षा करतां. उलयता तो सर्वेस्पर. देखून मनशाच्या पुता संदेश दी आनी ताळयो पीट. आनी ही तोरवार मारामारी करूंक नेमलेली तोरवार. आडवी तिडवी फिरोय 3 पावटी मारामारी करूंक धाडलोली तोरवार ती. भिरांत घालता तसली तोरवार ती. सगळ्या वाटांनी बेखणायता तसली तोरवार ती. काळजां विरगोन वेचे खातीर आनी पुष्कळ लोकांचो जीव काडूंक
चुकोयना जावंक झगलावण्या भाशेन झिकझिकीत आनी मारामारी करूंक पाजलोली दर एका धारवट्यार हांवें ती मारामारी करपी तरवार उबी केल्या. उजव्यान दाव्यान तुजी धार दाखय. पाजलोले तरवारी खंयचेय वाटेन ओडशी ते वाटेन तुजी धार दाखय. हांवूय म्हजे वाटेन ताळयो पेट हांवूय म्हजे वाटेन ताळयो पेट्टलो आनी म्हज्या रागाक दादोशी करतलो. हांव सर्वेस्पोर हें सांगून दवरतां. बाबिलोनाच्या राजाची तरवार आनी सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, बाबिलोनियाच्या राजाचे तरवारीक वाट करूंक 2 रस्ते खुणावून दवर. एकाच देसांतावन दोनूय भायर सरतले. मागीर मारोग दाखोवपाची 2 हाताची एक पाटी उबार. रस्तो शारा वाटेन वेता थंय ती उबारून दवर. एक हात आमोनकारांच्या राभास शाराक पावयता ती वाट दाखयतलो आनी दुसरो हात जुदाक कोटांनी घोट केल्ल्या जेरुजाल्याक पावयता ती वाट दाखयतलो. कित्याक बाबिलोनियाचो राजा मारोग फुट्टात त्या नाक्यार थारतलो आनी खंयची वाट दवरची ती जाणो जावंक शकुनांतल्यान पारकून काडूंक सोदतलो. अशें करूंक तो बाण आलोवन सकला उडयतलो. आपल्या घोराब्याच्या देवाचो प्रसाद घेतलो आनी मारलोले मोनजातीचें काळीज तपासतलो. ताच्या उजव्याक जेरुजालेम दाखयता तो सर्तीचो बाण पडटलो आनी तो ताका अशें सांगतलो, हे वाटेन वच, कोटांक बावटें घालपाच्यो पाटयो मांड, मारामारी करपाक हुकूम घाल, झुजाची हुयेल मार, दारवट्यांचेर त्योच पाटयो सोडूंक लाय, मातयेचे बाण उबार, चोरयो खणूंक लाय. हे सकून फुटकिरे म्हूण जेरुजाल्यांतल्या लोकांक दिसतलें, कित्याक तांकां तांच्या प्रवाद्यांनी सोपूत घेवन अशें सांगलां. तरी आसता हांव तांच्या खोटेपणाचो उगडास करतलो आनी तांकां तांच्या दुस्मानाच्या ताब्यांत पडोशी करतलो. देखून सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमची खोटी कर्तुबां सोबेमाजार दिसती पडटात. तुमचो गुन्यांव सगल्यांक ठावो. तुमी करतात तितल्याय कर्तुबांनी तुमचें खोटेपण तुमी दाखयतात. अशें तुमच्या खोटेपणाचो तुमी उगडास केला म्हणून तुमच्या दुस्मानाच्या ताब्यांत तुमी पडटल्यात. आनी तूं इस्रायलाच्या खोट्या आनी नोश्त्या राजा, तुजो शेवट लागीं पावला. तुजी खोटेपणां आतां सोंपतली. सर्वेस्पोर देव अशें सांगता, तुजो मुकुट आनी तुजो मुडासो काड. आदीं आसलें तशें कांयच उरचें ना. खाला आसात तांकां हांव उंच काडूंक वेतां आनी उंच आसलोल्यांक खाला उडोवंक वेतां. घोट्टान घोट्टान वय कदींच जावंक ना तसलें हांव शाराचें घोट्टान करूंक वेतां. जाका हांव वेंचून काडटलों तो राजा येयसर हें घडचें ना. उपरांत हांव राजवडकी ताच्या हातांत घालतलो. आमोनाक शिक्षा. मनशाच्या पुता संदेश दी आनी सांग, सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, आमोनकारांक इस्रायलाची निंदा करतात म्हूण तांकां जबाब दिवन अशें सांग, तरवार जीव काडूंक तरवार पोत्यांतली भायर काडलेली आसा. गिरासूंक ती जोगजोगीत केल्ली आसा. जोगलाण्या भाशेन ती लोकलोकता. तुमची दर्शनां पोलकी आनी तुमचे प्रसाद फुटकिरे. तुमी खोटी मनशां म्हणून तरवार तुमच्यो घोमट्यो कापून उडयतली.
तुमचो शेवट पावलो, तुमचे अपराध आतां सोंपतले. तोरवार तिच्या पोत्यांत परतून घाल. तुमकां रोचल्यांत त्या जाग्यार तुमच्या जल्माच्या देसांत हांव तुमची मुणसुबी करतलो. तुमचेर हांव म्हजो क्रोध वारयतलो, तुमचेर म्हज्या रागाचो स्वास सुट्टलो आनी नाश करपांत घडलोल्या क्रूर मनशाच्या ताब्यांत तुमकां घालतलो. तुमी उजो पेरूंक जळोव जातल्यात, तुमचें रगत आख्ख्या देसांत व्हांवोंक वेतली. तुमचे फाटल्यान कोणूच तुमचो आनीक उगडास करचो ना, कित्याक हांव सर्वेस्पोर अशें सांगून दवरतां. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.